निर्गमन पुस्तकांतले वाचप. लेवीचे कुळयेचो एक दादलो आसलो आणि तो तेच कुळयेचे एके स्त्रिये लागी लग्न जाल्लो. ती गर्भस्थ जाली आणि तिने एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो सुंदर आसलोलो ते पळोवन तिने ताका 3 म्हयने लिपोवन दवरलो. ताका आनीकय चड काल लिपोवन दवरूंक तिच्यान जालें ना. देखून तिने बेतांचो एक पेटारो घेतलो, ताका डामार आनी लांबी लायली आणि त्या भुरग्याक तांतू घालून न्हंयचे देगेर झाडामध्ये दवरलो. ताका कितें घडात गाय म्हूण पळोवंक ताची भयण थंयच लागसार रावली. तेदना फाराव्याची धूव न्हंयत न्हावंक आयली आणि तिच्यो सांगातींनी न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. झाडामध्ये तिने एक पेटारो पळयलो आणि तो हाडूंक आपले साकरणीक तिने धाडली. तो उक्तो करतास एक भुरगो तिका पळोवंक मेळ्ळो. तो रडतालो. तिका ताची बिरमोत दिसली आणि तिने म्हळें, हो एक हेब्रेवांचो भुरगो. तेदना भुरग्याचे भयणीन फाराव्याचे धुवेक म्हळें, तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक हेब्रेवा मदले एके स्त्रियेक हांव आपोवंक वचूं? वस, म्हळें फाराव्याचे धुवेन आनी चेडूं भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेलें. फाराव्याचे धुवेन तिका म्हळें, ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी. तुजी मजुरी हांव तुका दितली. ते स्त्रियेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका आपले दूद दिवन पोसलो. भुरगो वाडतास तिने ताका फाराव्याच्या धुवेसरशी हाडलो. फाराव्याच्या धुवेन ताका आपल्याच पुता परी वागयलो. तिने ताका मोइजे म्हूण नांव दिलें. कित्याक तिने म्हळें, हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. मोइजे वाडोवन व्हड जालो. एक दीस तो आपल्या हेब्रेव भावांची भेट करूंक गेलो आणि ताणें तांचो बरासो वावर पळयलो. थंय एक इजिप्तकार एका हेब्रेवाक मोइजेच्याच भावांपैकी एकल्याक मारतालो तें ताणें देखलें. मोइजेन आपणा भोवती दिश्ट घाली आणि थंय कोणूच नातलोलो तें पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जीवशे मारलो आणि रेंवेंत पुरलो. दुसऱ्या दिसा तो परत आयलो आणि 2 हेब्रेव झगडताले ते ताणें पळयले. गुन्या वाचलेल्याक ताणें म्हळें, तुज्या भावाक तूं कित्याक मारताय? ताणें जाप दिली, तुका आमचेर फुडारी आनी मुन्सुबीदार कोणें नेमला? इजिप्तकाराक जीवशे मारलेले परी म्हाकाय जीवशे मारूंक तो सोदताय? तेदना मोइजे भियेलो आनी ताणें आपणा इतल्याक म्हळें, ही खबर खरेंच सगळ्यांच्या कानार पडल्या. फाराव्याक ही खबर मेळटास ताणें मोइजेक जीवशे मारूंक सोदलें. पूण मोइजे फाराव्यातावन पळोवन धांवलो आनी मिदियानांच्या देशांत वस्ती करूंक गेलो आणि थंय तो एके बांयसरशी बसलो. देवाचे उतार हे. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. उपरांत ताणें जायती असर्या केल्ली त्या शहरांक वचून देवा थंय ती फाटी परतूंक नांत देखून तांकां तो भेस्टावंक लागलो. हा, कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती ए कोरोजिना. हाय तुका ए बेतसायदा. तुमचे मदें केल्ली ती असर्या तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्ली जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळा गोनी वस्तूर न्हेसून आनी आंगार गोबोर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकुळत लाभतली. आनी तूं काफरनाव, आकाशाक सडतले म्हूण चिंताय कितें? पाताळाक तूं शेवटतलें. कित्याक तुजे थंय केल्यांत ती असर्या सदोमांत केल्ली जाल्यार आजुनी ते उबे आसते. देखून हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा सदोमांच्या गांवांक तुजे वर्ण चड काकुळत लाभतली. देवाचे उतार हे.